कसले कार्यक्रम करीजे म्हणून तुम्ही योजना केला? एक प्रमुख योजना असा कोंकणी म्हणल्या गुडले कोंकणी ती भास क्रिस्तांव धर्म एक साहित्य नाही एक अपवाद असा सच सांगचे जाल्यार कंदीच जावन हांव साहित्य न्ही म्हणजे एक सीधा सवाल आसा कोंकणी क्रिस्तांवांनी केल्ल्या कार्याक जीएसपी लोकांनी येवचें देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक आज आमच्या सांगाता कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमीचो नूतन अध्यक्ष जोकिम स्टॅनी अल्वेरिस आमच्या सांगाता आसा. तुमकां आमच्या कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें कर. पयल्यान पयले कोंकणी साहित्य अकादेमीचो अध्यक्ष जावन नेमक जाल्ल्या तुमकां अभिनंदन. देव बरें कर. आता कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमी विशयान एक मुठवी परिचय दिवी येतगी. खंडीत जावन पयल्यान पयलें कार्य म्हणून हाडल्या तुमकां हांव अभिनंदन पाठयता. 1994 1994 इसवेंत तेन्नाच्या कर्नाटक सरकारान कोंकणी अकादमी कोंकणी लोकां खातीर दिल्ली. आमच्या कोंकणी अकादमी सांगाता कोडवा आनी तुळू अकादमी जल्माक आयिल्ल्यो 3 अकादमी त्या दलाचो मुखेलमंत्री वीरप्पा मोइलीन दिल्ल्यो जावन आसात आमच्या कोंकणी लोकां खातीर. कोंकणी अकादमी भाशा मंडळ कर्नाटक म्हणलो एक संस्थो आमच्या मंगळुरांत आसा. ताच्या मुखेलपणान ही कोंकणी अकादमी जाय म्हणून जायत्या जाणां आमच्या कोंकणी मनशांनी झूज मांडलें आसा. तेन्नाचो भाशा मंडळाचो अध्यक्ष पाऊल मोरस, देवादीन बस्तिवामन शनई, देवादीन चाफ्रा दे कोस्ता, भोवमानेस्त एरिको झेरियो आनी कितलेश्यो जाता काडल्यात कोंकणी अकादमी खातीर. बेंगलोरांत धरणी बसल्यात आनी हांच्या सगळ्या सांगाता ह्या कोंकणीच्या वावरांत ह्या अकादमी फाटल्या झुजांत हांव ही एक सांगाती म्हणून सांगूंक संतोश पावता. आनी आज 30 वर्सां उपरांत ह्या अकादमीचो एक अध्यक्ष जावचें भाग्य म्हाका फावो जाला. कोंकणी अकादमी कोंकणीच्या समग्र बरेपणा खातीर कोंकणी भाशेच्या वाडावळी खातीर सरकारान आमकां दिल्ली जावन आसा. हाच्या पयलें 10 जण अध्यक्ष ह्या अकादमीक जाल्या. पयलो आसा भोवमानेस्त VJP सल्डान कडाप म्हणल्या नांवान एक मलगडो साहिती. त्या उपरांत भोवमानेस्त BV बाळिगा एक भोव बरो साहिती. त्या उपरांत बस्तिवामन शनई, ताचे उपरांत मोन्सिंजोर अलेक्झांडर सोस, भोवमानेस्त एरिको झेरियो, ताचे उपरांत नारायण कर्वी, कासरगोड चिन्ना, रॉय कॅस्टलिनो, RP नायक, जगदीश कामत अशे 10 जण ह्या अकादमीचे अध्यक्ष येवन गेल्यात आनी 11वो अध्यक्ष जावन ह्या फावटीच्या सरकारान म्हाका नेमक केला. बरें, ह्या कोंकणी साहित्य अकादमीचो ध्येय आनी उद्देश कितें जावन आसा? ध्येय आनी उद्देश एकदम सोंपो. कोंकणी भाशेच्या वाडावळीक सरकार हातावन एक भोव मोठो तेंको हो आमचो उद्देश. सरकार हातावन मेळिल्लो अनुदान जें कितें आसा तो कोंकणी भाशेच्या अभिवृद्धी खातीर वापरन जावंक पुरो साहित्यांत, संगीतांत, नाटक कलेंत वा संशोधा रुपार कोंकणीची अभिवृद्धी करचीच असो एक मेन प्रमुख उद्देश जावन आसा. आनी हाची अध्यक्षाची अवधी कितली वर्सां आसता? 3 वर्सां. 3 वर्सांची अवधी एका अध्यक्षाक आसा. 3 वर्सां उपरांत दुसरो अध्यक्ष सरकार वेंचून काडटा. एक सरकारांत तशें जाल्यार 2 अध्यक्ष जातात. 2 अध्यक्ष जातात. नीज जावन अकादमी कितें आसा त्यो स्वायत्त संस्थे ते सरकारान रचीत करचे जाल्यार ताका सरकार पडटाना अकादमी पडाजे म्हणली नेमानांत पूण राजकीय प्रेरीत उद्देश जाल्ल्यान एक सरकार पडटना तो अकादमी आपापीत बरखास्त जाता. नवो सरकार येताना नवी अकादमी रचता, नवे संध्यांक अध्यक्षाक रचता. 3 वर्सां एका अकादमीची अवधी जावन आसा. हाका अनुदान बजेटार कितलो दवरतात? आमच्या अकादमीक फाटल्या वर्सांनी 50 लाख रुपये वर्साक अनुदान येता. वर्साक 50 लाख अनुदान. तातूंत एक लगभग 15 ते 20 लाख रुपये अकादमीच्या खर्चाक म्हळ्यार सांबाळांक स्टाफ आसात न्ही ताच्या सांबाळाक उरल्या कामाक म्हूण सांगून खर्च जाता. उरल्या पयशांनी कोंकणीची कार्यक्रम जातात. स्टाफांचो सांबाळी अंतूनच वचा वय अंतून वचाचे 50 लाखांत ते अनुदान सरकारान दिवचें 50 लाख एका अकादमीक.
फाटल्या वर्सा मिशेर 50 लाख रुपये आयल्यात. ह्या वर्साय म्हळ्यार फाटल्या 1.5 वर्सांनी अकाडेमी नातिल्ली. अकाडेमी म्हळ्यार अकाडेमी आसली ताका अध्यक्ष आनी सांद्या नातिल्ले. त्या खातीर ह्या पोटच्या जे कोण आसात रजिस्ट्रार तांणी 50 लाखाचे हाका कार्ययोजन करून धाडलां. तितलेच येतले अशें चिंता. वर्साच्या बजेटांत तातूंत हाका सपरेट हय अकाडेमी खातीर सपरेट दुडू दवरता. उरिल्ल्यांक दवरलो तितलोच आमकां दवरतात की आसा तुळू आसा कोडाव हय तुळू कोडावा काणीपुरा सदावत्तू इतलेच आसता अनुदान. पूण हांव चिंता कांय थोड्या व्हडल्यो अकाडेमी आसात कन्नडाच्यो अकाडेमी आसात तांकां कांय सर्तीक अनुदान मेळटा कोण ना. तुमच्या अवधेंत कसले कार्यक्रम करीचे म्हणून तुमी योजन घाला? म्हज्या अवधेंत एक प्रमुख योजना आसा कोंकणी भवन. कोंकणी भवन उर्वा स्टोर बस स्टँडाच्या फाटल्या कुशीन आदल्या सरकारान 35 सेन्स जागो अकाडेमीक दिला कोंकणी अकाडेमीक आनी 3 करोड रुपयांचे अनुदानीय दोळसो दिला. आनी ताचेर एक बिल्डींग उबें जालां. ग्रावंड फ्लोर फर्स्ट आनी सेकंड म्हणून सांगून बिल्डींग उबें जालां. भायल्यान बिल्डिंगाची सारोण जाल्या. पूण आनीकय उरलें कामां करूंक लगभग 3 करोडांची गरज आसा. ह्या पावटीच्या सरकारा लागीं कशे तरी उपकार मागून ते 3 करोड सरकारांत घेवन कोंकणी भवन संपूर्ण करचें एक म्हत्वाचें योजन ह्या पावटी म्हाका एक चॅलेंज जावन आसा. आनी तें हांव खंडीत जावन पयल्या वर्सांत तें चॅलेंज स्विकार करून कामाक देंवता आनी तें कोंकणी भवनाचें काम संपूर्ण करच्यांत यशस्वी जातलो अशें हांव बरवसता. आतां कोंकणीचे खंयची कार्यक्रम जाता म्हण जाल्यार दुसरे आतां डॉन बॉस्को हॉल आसा आनी दुसरे हॉल आसा शक्तीनगरांत आमचे मांड सोंबाण आसा ते सोडून कोंकणी साहित्य अकाडेमीचे म्हणलो एक आमकां एक भवन म्हणून दुसरे खंयचेय ना. तशें जाल्यार तेय तुमी खंयचे कार्यक्रम हे एक आमकां दफ्तर आनी परत हें आसतलें. ताच्या उपरांत लायब्ररी कोंकणी लायब्ररी थंय आसता जातली त्या भवनांत. त्या उपरांत हेर कार्य ल्हान ल्हान कार्य करच्या खातीर हॉल आसा एक. कोंकणीची कार्य आमी थंय मांडून हाडूंक साध्य जाता. भवन ऑलरेडी तुळूक दिलां. आमचें कोंकणी भवन बेगीनच अखेर करूंक आमी प्रयत्न करता. कोंकणी लोकांक कोंकणी साहित्याचेर आसक्त उणी जाल्या गे? हांव चिंतिना कोंकणी लोकांक साहित्याचेर आसक्त उणी जाल्या म्हणून. वाचपी उणें जाल्यार जावंक पुरो. बूक वाचचे वाचपी उणें जाल्यार जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार आतां नव्या जनरेशनाक हय सोशल मिडियाचेर चड ओड आशिल्ल्यान इल्लेशे वाचपी उणें जातात. पूण म्हालगडे आजुनूय वाचून आसात. बूक वाचचे वाचतात. आज थोडे डिजिटल रितीर बूक पब्लीश करते आसात. डिजिटल ऑडियो रुपार करते आसात. ऑन केल्यार आयकता काणी साहित्य आयकूंक जाता. तूं कार ड्रायव्ह करतना आनी कालें करतना काराचेर गेलें जाल्यार सगळी काणी आयकूंक जाता. डिजिटल ऑडियो रुपारी साहित्य तें आसा. भोव संतोशाची गजाल. एक नवें साव असले नवे सावांत मुखल्या युवजनांक एक आसक्त उपजात जाल्यार साहित्याक मोल आसा अशें हांव चिंता. तुमच्या अवधेंत आतां डिजिटलायझेशन जावन आसा. भुरगीं ल्हान भुरगीं आतां धरली आतां प्रायवंत म्हणसर सगळ्यांनी डिजिटलायझेशन आसात. तुमी डिजिटलायज करूंक कितें जाल्यार तुमची योजना आसात गे? खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार आज ताची गरज चड आसा. देखून डिजिटलायझेशन विशयंत आमी प्रयत्न करतले. हांव कित्याक म्हळ्यार मुखल्या दिसांनी आतां आमची समिती कार्याक देंवता कामाक बसता मिटिंगाक बसता. ताच्या उपरांत आमी ह्या विशयांत डिजिटलायझेशन कशें करचें कोणाक दन करचें ह्या विशयांत आमी मुखले मॅट काडटले. उरले संस्कृते बरयत आतां तुळू आनी दुसरे संस्कृते बरयत. कोंकणी साहित्य संस्कृती बरी ग्रेस्त साहित्य ताचे उरोवची आनी ते सांबाळचे विशयान तुमची योजना कितें आसात गे? खंडीत जावन अकाडेमी आसचीच कोंकणी भाशेच्या समग्र अभिवृद्धी खातीर तातूंत जावंक पुरो संस्कृती म्हणा जानपद म्हणा आनी कितें म्हणा सकड्या खातीर कोंकणी अकाडेमी एक अकाडेमीक वावर करता. आतां चिंतुया खंयचेय एक संघटन खंयच्याय एका विशयाचेर काम करता तांकां अकाडेमी पाठिंबो दिता. अकाडेमी तांचे सांगता मेळटा वा तांकां अकाडेमी सांगता मेळोवन कार्यक्रमां करची वा खंयचीय एक योजना मांडून हाडचें काम अकाडेमी करता. लोकांचो सांगात आतां अकाडेमी म्हणटाना अकाडेमींत फकत एकलो अध्यक्ष आनी 10 जण सांदे मात्र आसतात. हर एका कोंकणी लोकांचो सहकार आमकां जाय. आजकाल कशें जालां तुका पळयतना म्हाका जायना असली एक परिस्थिती आसा. ती आमच्यांत म्हण न्ही सगळ्यांत ती आसा.
पूण एका सर्टन टायमा भितर मात तें आसूंक जाय. आज सरकारान अकाडेमी उबी केल्या. हाचे उपरांत हांवें वद्द वरांट करून बसल्यार काम जायना. हाचे उपरांत कितें जायचें, आमी सांगाता मेळाचे एकामेकाक काम करचें. त्या दळा मात्र अकाडेमीचो ध्येय उद्देश दोनूय जारी जाता. कोंकणी साहित्य अकादेमी म्हळ्यार क्रिस्तांवांक मात्र म्हण तसले एक थॉट आसा. खंडीत जावन तशें जावंक साध्य ना. नाही, कॉमन मॅनांक तशें कोंकणी साहित्य अकादेमी क्रिस्तांवांक मात्र म्हणून त्यांचं सामान्य लोकांनी आला एक गजाल कशें म्हळ्यार तुजे गूण वा अवगुण पारखीचे जाल्यार हांवें तुज्या सांगाता ये जाय. हांवें म्हज्या इतल्याक बसून तूं बरो तूं पाड म्हणलें जजमेंट दिवंक कश्ट. कोंकणी अकादेमी समग्र कोंकणी लोकांच्या, कोंकणी म्हणल्यार कुठले, कोंकणी ती भास, क्रिस्तांव धर्म. कोंकणी भाशेंत हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव तिनी धर्म आटापून आसात. आनी हे निज जावन एक बारी व्हडले म्हत्वाचो विशय. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव तिनी धर्म आसची एक भास म्हळ्यार कोंकणी. तितले मात्र न्ही, कोंकणी आज लिपीवाद बारी व्हडलो चलता. कोंकणीक लिपी ना म्हणून हांव म्हणटा कोंकणीक आसच्यो लिपी पांच लिपी आमी वापरता. आमी हांगा कर्नाटकांत कन्नड लिपी वापरता आनी आदीन तावन आमचे मालगडे कन्नड लिपींत जायतें साहित्य रचून गेल्लें आसा. जायतें साहित्य आमच्या मालगड्या साहित्यानी रचून गेल्लें आसा. थंय गोंयांत गेल्यार गोंया आमची राज्यभास कोंकणी जावन आसा. थंय देवनागरी आनी रोमींत कोंकणी बरयतात. तेणे फार्सी लोक वा मुस्लीम लोक कितें आसा तो फार्सी लिपींत तो बरयता. हेणे केरळा कुशीन तुमी गेल्यार मलयाळम लिपींत कोंकणी बरयतात. म्हणटा आसतना कोंकणीचें स्ट्रेच लांब आसा. 5 लिपी आसात, 3 धर्म आसात. म्हणटा आसतना कोंकणी क्रिस्तांवांची मात्र न्ही. आनी अकाडेमीन जाल्यार थरावळ कार्वी म्हणा, कुडमी म्हणा, GSB म्हणा, RSB म्हणा, सकट नमुन्याचे सांदे आसात, अध्यक्ष जाल्यात. म्हणटा ती कशी क्रिस्तांवांची जावची. साद्या लोकांक तसलें चिंतप येवंकूच नजो. क्रिस्तांव ते धर्म लोक येता, दुसऱ्या धर्माचो लोक येता, दुसऱ्या पंगडाचो लोक येता. 40 2 पंगड आसात कोंकणीत, विविध बोली आसात. अशें म्हणटना कोंकणीक एक भारी व्हडविकाय आसा. तर तुळू खंयचे दुसरे पळोवंक गेल्यार, कन्नडा खंयचे पळोवंक गेल्यार खंयचे साहित्य संमेलन आसता तातूंत लोक थरावळे रितीन खुर्साता. ताचो व्याप्त ओड म्हूण दिसता आमकां. कोंकणींत तशें कित्याक लोक लागीं येना गे न्ही, आमी ताची रूच तांकां कळोवना गे. आज परिस्थिती अशी जाल्या ती कोंकणींत म्हणू, तुळुवेंत म्हणू आनी हेर कशा भाशांनी म्हणू सांस्कृतीक कार्यांक लोक रासपडचो विशय काळ गेला. ते खंयच्याय भाशेन जावन ती. एक काळ आशिल्लो आमकां असली कार्यांची एक एंटरटेनमेंट आसली. आज सोशल मिडिया इतलें वाडलां, कोणाय की घराच्या भायर वचून एंटरटेनमेंटांत भाग्य जें म्हणलें पडून वचून घरा बसयल्या कडेन तर तांकां संतोश पावचे तसलीं साधनां आसात. कळ्ळें गे. पूण कोंकणींत आमच्या लोकांक इल्लेशें शाळेपण आसा कार्याक वेच्या विशयान. इल्लें शाळेपण आसा ना म्हणूंक जायना. लोक कोंकणीच्या कार्यांक गेलो जाल्यार कोंकणी कार्य चड आनी चड जातात आनी जबरदस्त कोंकणीची कार्य जाते आसात. आतां कोंकणीची आमची कार्यक्रमां जावन दी, आमची संस्कृती जावन दी, इल्ली साऊंड चड करतात दुसऱ्या कंपेर केले. लोक गजाल एक सादी आसा. आज आमच्या मदें कोंकणी क्रिस्तांवांनी केल्ल्या कार्याक GSB लोकांनी येवचें न्हय. GSB लोकांनी केल्ल्या कार्याक क्रिस्तांवांनी येवचें न्हय. हांगा फरक इल्लो बोलीचो. आमी उलोवची रीत हर एक 60-70 किलोमिटर उतरतना मनशाची भास बदलत वता. ती खंयचीय भास जावन ती भाशेचो त्या लोकल गांवचो प्रभाव पडटा. भास बदलात ते वता. समजोंक इल्ले त्रास जातात इतल्यान जाला. पूण तुळू कन्नडा तशें न्ही, ती युनिवर्सल जाल्यात. तुळू शेट्टी लोकांनी तुळू केल्यार, पुजारी लोकांनी तुळू केल्यार खारी लोक दोनी कुडसो येता. कॉमन लँग्वेज जाल्या. आतां तुळू कार्यांक आमी येता, आमकां समजता आमची हांगाची लोकल भास ती. कन्नडा कार्यांक आमी येता, आमची लोकल भास. पूण कोंकणी कार्यांक ते येनात.
हिंदू येनात मुस्लीम येनात कित्याक तांकां कोंकणी समजना सिंपल विशय आतां आमी कोंकणी पिंतुरां काडटा आसतना पळयता हांव तुळू पिंतुरां इतली येतात आमचो लोक कितलो जाण येता कितलो लोक आमचो वचून तुळू फिल्मां पळयता कित्याक म्हळ्यार तांकां ती भास समजाता त्याच मापान तुळू लोक कोंकणी फिल्मांक येना विशय इतलो की तांकां भास समजाना ताका एक लिमिटेशन्स आसा कोंकणीक वय आपलीच म्हणली एक लिमिटेशन आसा इतलोच लोक देखून कोंकणी खंयच्या एका समुदायान काडटना आनी एका समुदायान ताका सपोर्ट केल्यार कोंकणीक कांय उणें ना अशें हांव चिंता